Traditional Satache Pursav was held on 23rd March at St. Andrew's Church, drawing thousands of devotees. The solemn Lenten event featured the Eucharistic celebration followed by the iconic procession of saints with 31 life-sized statues. The unique tradition reflected Goa's deep-rooted faith, unity, and rich cultural heritage. आयज आमकां एक खेरीत दीस आमचे पिरगोजेन कित्याक आयज आमी हे व्हडा दोगांयजान सांताचें पुरसांव मनयलां समारंभला तें आमचें एक परंपरीक पुरसांव शेकडे आदलें आनी तें आजून जिवें आनी ताजें आसा कित्याक देवाचो हात आसा अशें म्हजें म्हणूं येता नाजाल्यार तें बंद जावपाचें तें बंद जाल्लें पळय पूण मागीर तें नव्यान सुरू जालें बंद जालें कित्याक सगळे धार्मिकांक हांगासरले गोंयचे धांवडायल्ले तेन्ना पूण आतां 1868 वर्सांच्यान नव्यान ह्या आमच्या इगोर्जेन सुरू जालें तें आयज पासून चालू आसा. ह्या पुरसांवाचें व्हडलेपण म्हणल्यार हांगा सोबार तरेचो लोक येता. आख्ख्या गोंयचो लोक आयज फाल्यां परवां ह्या सांतांच्या उम्याक येतलो हेजी आमकां खात्री आसा. लोक वर्सां पट्टी येतात आनी दुसरें म्हणल्यार न्हयच आमी क्रिस्तांव पूण दुसऱ्याय धर्माचो खूब लोक आतां आमी 31 सांताचें पुरसांव केलां आनी आख्खे वाटेर आमचे क्रिस्तांव तशेंच दुसऱ्या धर्माचे भाव आनी भयणां सांताच्या पोंदाक वेतात. जायते लोक आमचे लागीं विचारतात कित्याक ते सांताच्या पोंदाक वेतात वाय डू दे डाक अंडर द स्टॅच्यूज विचारप ताचें एकूच कारण जावं येता घडी तांकांय त्या सांताचो दे वॉन्ट द शॅडो एटलिस्ट ऑफ द सेंट आनी ती करपा तांकां जाय आनी असलें कितें मन आसूंक शकता आनी तेच मनान ते चलता. आयज आमी खेरीत भाशेन ही पुरसाची वाट चल्ल्या ही पुरसांवाची वाट चल्ल्या आनी आमी आमचे पुर्जेकूय सांगलां आमी आयज हें झूज चलता तें झूज बंद जावंक हें आमचें पिराचीत कशें देवाक आमी भेटोवया आनी आमी मागता हे सगळे सांतांचे मजतीन हें जें कितें वायट चलता वरी करून मिडल इस्ट हें झूज चलता तें झूज बेगीन बरें बंद जाल्यार पुरो. आमचे सांत भक्त आमकां सगळ्यांक देवाची वाट दाखयता जेजून शिकयल्ली वाट दाखयता आनी तांकां पळोवन आमी ती वाट धरता. Like, subscribe, and get notified.